भावा बहिणीनो, ये भोव पवित्र राती जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो देखून हे राती पवित्र सभा अख्ख्या पृथ्वीचेर शिंपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक सगळी सांगाता मेळून जागे रावंक आनी मागणी करूंक आपयता। मरणांतलो जीवन जावन जेजून मरणाचेर जैत वेलें ये ताची पास्क ताच्या पास्काच्या जैतांत आमकांय वांटो आसा। तर देवाचे उतर आयकून आनी जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाचो घोट संभ्रमून सोम्याच्या पास्काचो आमी आतां भक्तीपणी उगडास करुया। हे परी ताच्या जैतांत आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या सांगता देवा सोमे आमी जियोंक पावतल्या ओ आमचो तीर भरवोसो। प्रार्थुया। देवा तुझ्या पुता वरवीं तुझ्या परजळाचो उजो बावरत्यान तुवें दिलोय ओ नवो उजो पवित्र कर आनी ह्या पास्काचे परबे वरवीं आमच्या काळजांनी सर्गाचे ओत्रेक पेटय आनी निर्मळ मनाची आमकां करून सस्नाच्या परजळाचे परबेक आमकां पावय। या आमी मागतां तुझ्या पुता जेजूचे नावे। ख्रिस्त काल आनी आज अल्फा आरंभ आनी शेवट अल्फा आनी ओमेगा चड काळ आनी शेकडे ताचेच ताकाच महिमा आनी राज्य पदवी सस्नाच्या सस्नाक आमेन। आपल्या पवित्र आनी महिमेवंत गया वरवीं जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी आमकां राखो आनी सांबाळो आमेन। आता नव्या उज्यानो पास्काची वात आमी पेटयतले। उजवाड महिमेन जीवन जाल्ल्या क्रिस्ता जेजूचो दवडो काळोख आनी अंकार आमच्या काळजा मदचो प्रितीच्या भावा बहिणीनो, हे जरींतलो नवो जल्म घेतली तांकां जेजू ख्रिस्त सोयी आपल्या आपणायलेल्या भुरग्यांक एकवटाचे खातीर ह्या जरीचेर आपली कृपा देवय म्हणून आमच्या सरपदवेदार बाबा लागीं आमी नम्रतेन मागुया। देवा तुजे नादिस्त्या पदवेन संस्काराच्या गुणावरवीं तूं विस्मिता करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हे उदक तुवें तयार केलाय। देवा संवसाराचे सुरवेर सयत पवित्र तांची सकत उदकाक लाभाशी करूंक तुजो पवित्र उदकाचेर वसतलो। देवा पुर्तेच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप तुवें आमकां दाखयलें
अशे एकच आणि त्याच उदकान आगोणी जिवीत असो नाश करून सुकुणी जिविताक आरंभ दिलोय. देवा अब्रामाचे संततीक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजय नासतना उतरून फारावाच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयली. अशे पणजेक मालकाच्या गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतलेल्यांचो उपकार केलोय. देवा जुआवन तुज्या पुताक जॉर्डन न्हंयच्या उदकांत स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका मागलो. तो क्रुसार उपकरतना आपल्या कडवळांतले रक्ताचे उदक वोशेक केलें आनी आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली, वसात आनी सगळ्या परसांक म्हजें शीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दियात. तर आतां तुजे पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी पवित्र संस्काराची जर तुका ताशी कर. तुज्या सारक्याचो रचलेलो पूण पातकान बसतलो मनीस स्नान संस्काराच्या उदकांतलो पातकी सैमाच्या सर मेळपणांतलो नितळ जावन वयर सरून त्याच वेळी तो उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म घेवन आनी तुजो भुरगो जावन उठो. हे नव्या बाळपणाचे बाग तांकां भोवजावच्याक पवित्र आत्मो हे उदक तुज्या पुताच्या कृपेन भरो. आमचे खातीर हे जरींतल्या सदा मोठ्या नितळ उदकान तुज्या पुता जेजू वरवीं आपली दैवीक सतत घेवन तुजो देवो तुजो पवित्र आत्मो. अशे पवित्र स्नाना वरवीं जेजू सवय मरण गेल्ली आनी निकेपल्ली सगळी ताचे सवय जिविताक उठोवन आमचे मागणी दयेन तूं आयक सर्वेस्परा आमच्या बापा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. उदकांच्या जरीनो सर्वेस्पराक वाकणात वयर काडात ताचें नांव सस्नाक काडटा पर्यंत. आतां आमचे वाती परतून आमी पेटोवया. भोंवताचे उस्तावणी करून आसा देखून कांय बंद करया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सांगता नवे जिणेची साल आमी घडचे खातीर ताच्या सांगता पवित्र स्नानान आमकां निकेपली. त्या पासत प्राचीन काळाची दळवळ आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या कामाक पार करून आनी कॅथोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा सकली करूंक उतर दिवन आमी केल्ल्यो बसवण्यो आतां नव्यान करुया. देखून सगळ्या काळजान उसारान सांगात. सैतानाक तुम्ही पाठ करतात हो आणि सगळ्या ताच्या कामाक पाठ करतात हो आणि सगळ्या ताच्या बोलवण्याक पाठ करतात हो. सर्वपदवेदार देवा बापाक सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणाराक तुम्ही सत म्हणतात हो. जेजू ख्रिस्त तसो एकलोच पूत आमकां मरयेंतान जल्मलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निकेपलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुम्ही सत म्हणटात हो. बापा आनी पुताक उचलल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुम्ही सत म्हणटात हो. कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकाचे भोगसाणी कुडीचे पुनर्जीवन पावन
आणि सस्नाचे जिवीत तुम्ही सन्मतात न्हू? तर आता आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकाचे मोक्षाणे आमकां दिला तो सर्पद्वेदार देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तचो बाप आमा सुमेस्तांक सस्नाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळून जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Adonai.